आयज भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्मेंटाच्या अंडर आयज देशभर भरपूर गव्हर्मेंटान स्किमी लॉन्च केलेली आसा. त्याच प्रमाणे स्पेशली आमच्या गोंयच्या सरकारान जी स्किमी लॉन्च केलेली आसा, तेजो मॅक्सिमम बेनिफीट बारीकच्या बारीक मनशाक पावोवपाक लागून गव्हर्मेंट वावर करता. आयचो आमचो गोवाचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपाच्या अंडर आयज वेगळीं वेगळीं स्किमां बायलांक लागून फुडाकार घेतलेले आसा. ते स्किमीचे अंडर आयज भरपूर बायलांक खंय तरी बेनिफीट दिवपाक लागून हो गव्हर्मेंट वावर करता. आतांच हालींच आमी बायलांचो एक ग्रूप तयार करून आयज कॉयराची थ्रू हँडीक्राफ्ट तांकां ट्रेनींग स्टार्ट आसा. तशेंच हँडलूम सारीक लागून तांकां ट्रेनींग दिवपाचें हें आसा. आयज हालींच 2022न जे नॅशनल अर्बन लायवलीहूड मिशनाच्या अंडर जी स्कीम लॉन्च जाल्लेली आनी तेजे भितर सगळे बायलांनी जे कोर्सीस घेतलेले, सुईंग मशिनाचे कोर्सीस, टेलरिंगचे कोर्सीस घेतलेले, आयज तेजे अंडर सेल्फ डिपेंडंट उरपाक लागून आयज गव्हर्मेंटान तांकां सगळ्यांक एक एक मशीन प्रोवायड केलेलें आसा. ही जी नॅशनल अर्बन लायवलीहूड मिशन जे आसलेलें, ते विथ एसोसिएशन विथ जी सुडाच्या अंडर आसलेले, तेच्या बरोबर आमचे मुर्मागांव म्युनिसिपल कावन्सिलाच्या आनी थ्रू ऑथरायज ट्रेनींग पार्टनर जो आसलेलो, तो आमचो इन्फोटॅक कॉर्पोरेशन आसलेलें. सो हेंच्या थ्रू हे सगळें जाल्लेलें आसा आनी आयज ही मशिनां एकान एक बायलांच्या घरा घरांनी पावतली. इच एन इंडिविज्युअलाक ही मशिनां दितली आमी. आनी त्या प्रमाणे आयज हे डिस्ट्रिब्युशन ऑफ मशिनाचो प्रोग्राम आयज आमी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन घडोवन हाडलेलो आसा. जी बायलांक सेल्फ एम्प्लॉय करपाचें ती एक स्टेप फुडें म्हणटा, ते तांकां आयज खरोखरच एक बरे उपकार जातले गव्हर्मेंटा कडसून की तांकां एक हे मिशिनां दिला. तेंच्यांनी आपूण फुडें सरून हेजो घरानूच बेश्टो न्हू, एक आपणाक कमोवपाक म्हणून एक उपयोग करून घेवपाचे. आनी हेज्या फुडें बीन हांव मागता की बायलां फुडें येवपाची. असले खुबशे कोर्सीस आसा, जे फॉर्मां आसतली एवेलेबल आमचे कडेन, सो येवपाची आनी फुडें सरून डिफरंट कोर्सीस आसा ते घेवपाचे म्हणून. गोवा म्युनिसिपल कावन्सील आनी इन्फोटेक ट्रेनींग अकॅडमी हांणी घडोवन हाडिल्ले हे कोर्सीस, जातूंत आमची बायलां टेलरींग ह्या फिल्डान यशस्वी जाल्यात आनी तांकां आज सर्टिफिकेट तशेंच मशीन डिस्ट्रिब्युशन आसा. हाचो फायदो घेवन आमच्या बायलांनी कितें तरी काम, कितें तरी धंदो किंवा काम करून आपल्या पांयार उबी रावतली अशी म्हाका आशा आसा.